मॅम एक गोवा लिथिकेशन मॅडम तुम्ही बादेचो उल्लेख केला आणि तुम्ही म्हटले की सरकार सांगता तशें करिना म्हणून एक्झॅक्ट कित्याक लागून तुम्ही अशें म्हणपाक हाऊस कमिटीची मिटींग केन्ना जावपाची आशिल्ली ती आतां निमाणी काल काय पयर केन्ना जाली आनी हाऊस कमिटीचे मिटिंगेन कितें घडलां तेंय आमकां खबर ना. खरें म्हणत जाल्यार हाऊस कमिटीचे मेंबर्स गणपती वचूंक जाय आशिल्ले आनी कितें घडलां तें तांच्या दोळ्यांनी पळोवंक जाय आशिल्लें. आज एक सजेशन बरें आयलां पयलींचे जस्टीस आमचे फर्दिन रिबेरो तांणी कितें म्हटलां आर्किटेक्ट हायड्रोलॉजिस्ट आनी कोण सगळ्यांनी थंय वचून ताजें एक्झामिनेशन करपाची गरज आसा. म्हणजे कितें पर्सनल ओपिनियन न्हय सायंटिफीक नदरेंतल्यान थंय कितें घडटा हाची कल्पना सगळ्यांक येवंक जाय. आतां ग्लोबल वॉर्मिंग जावपाचें आसा उदक मेळचें ना ताज्या नंतर अन्नधान्याचो तुटवडो जातलो हाजो विचार कोणूच करना आनी आत्मनिर्भर गोंय जातलें हाजो मात सगळ्यांक प्रचार आनी प्रसार करीत आसा. जर उदकच ना जाल्यार आत्मनिर्भर जातलें कशें. हजारोनी लाखांनी घरां येतात तांकां उदक खंयचें दितलें तांकां अन्नधान्य खंयचें दितलें तांकां पोल्युशन फ्री हवा खंयची दितले. जर तुमी झाडांच मारली आसत टायगर रिझर्व तुमकां नाका. टायगर रिझर्व जर तुम्ही केलो ना जाल्यार जी पळय फूड चेन आसा ती फूड चेन ब्रेक जाता. म्हज्या फाटान खेती येता कारण कितें थंय टायगर ना. टायगर म्हणजे बिबटे सुद्दां ना. बिबटे नाशिल्ल्या कारणान खेत्याचे हे वाडला. बाकीचे पळय जे वायल्ड बोर आसा किंवा आमचे बायसन आसा हांचे पॉप्युलेशन वाडिल्लें आसा. हे सगळे ब्रेक करतले जाल्यार आमी आमची ही पंचतत्वां आसा ती राखून दवरपाची आसा. आफ्टर ऑल ह्युमन बॉडी ही 5 तत्वांची केल्ली आसा. त्याच प्रमाणे ह्या संवसारान जी 5 तत्वां आसा ते म्हणजे उदक ते सांबाळूंक जाय. ती म्हणजे जमीन ते सांबाळूंक जाय. ती हवा म्हणजे झाडां आनी पोल्युशन फ्री आसूं जाय. आनी फायर तुम्ही जर रानाकूच उजो लागलो आसत जाल्यार ही पळय जी तत्वां आसा ती इम्बॅलन्स जातली आनी आमी जगाच्या विध्वंसाक आमंत्रण दितली. म्हादईचोच विचार केलो जाल्यार म्हादईचेर आमकां एक ऑर्डर आसा म्हादई बचाव अभियानाक कितें म्हणून की नो कन्स्ट्रक्शन इज डन अँड नो कन्स्ट्रक्शन वील बी डन म्हणून तें कन्स्ट्रक्शन अजून मेरेन जावना. आतां जेन्ना तूं प्लिंथ लेवलाचेर काम करता तो पर्यंत करूंक शकता. तांणी तशेंच केल्लें आसा. तांणी ताच्या वयर ते गेल्ले ना. तो हायड्रो इलेक्ट्रीक प्रोजेक्ट येवपाचे आशिल्ले ती अबाव द लेवल ग्राउंड लेवल येता तें काम तांणी अजून सुरू करूं ना. पूण हांव देवा कडेन मागतां की सेंट्रल गव्हर्मेंटाक बुद्ध दिवची एनवायरमेंटाचो विचार करून आनी क्लायमेट चेंजाचो विचार करून तांकां कसलीच परमिशनां दिवची जाल्यारच गोंय उरतलें गोंयकारपण उरतलें आनी आमचें पर्यावरण उरतलें. वेस्टर्न घाट आसा पळय तो इतको फ्रजायल. वायनाडाक कितें जालें वायनाडाक कोसळ्ळो कित्याक थंय मळे कॉफीचे मळे करताले ते लेवलिंग करताले. हांगाय जर तशें जालें आसत जाल्यार वेस्टर्न घाटाचो जो पोर्शन गोंयाक सदुर्ग आसा ताजी वाट लागतली आनी तो सगळे जे माती बिती आसा ती सगळी गोंयच्या त्या खेड्यांनी येतली आनी थंयच्या लोकांक खूब त्रास जातले. आनी हें जावं नये पूण ताची राखण करपाची सरकाराची जबाबदारी आसा. हाऊस कमिटीची मेन्शन केलो हाऊस कमिटीची काल मिटींग जाली. हय तातूंत कितें जालें तें म्हाकाय खबर ना. म्हाका चवकशी करतकच कळटलें. पूण ह्या हाऊस कमिटीन करूंक जाय आशिल्लें कितें म्हणून की आमी थंय वचुया आनी पळोवया कितें जालां तें. कित्याक मलप्रभेच्यान उदक वता हें नक्कीच खरें की हांगचो फ्लो कमी जाला. हांवें पळोवन पुतिनो गेल्लें ताका थंय तर धुकलून धांवडावन कितें तरी केलें. बट उदक फ्लो कमी जालो हो आमी साखरे वचून पळयला. आमी कृष्णापुराक वचून पळयला. आमी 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 कोण कोण गेल्ले पळय ताका खबर आसा तें आमी गेल्लीं तेन्ना. तर हें पळय जें आसा तातूंत तो फ्लो कमी जाला म्हणजे जर तांणी हलताराचें डायवर्शन केलें बाकीचे प्रोजेक्ट तांचे बैलगाडी आनी बंदुरा हे जर केलें आसत जाल्यार ती ना जाली. अरे देवान रक्षण म्हादय तयार केलेंच गोंयकारां बसून पळय ती अशी उगवता अशी वता पळय अशी वता आनी अशी गोंयांत येता.
म्हणजे हे गोंयकाराक देणें दिवपाक निसर्गान तयार केलां अशें तें पळोवपाक दिसता. हाऊस कमिटीन वचून थंयसर पळोवंक जाय, हाऊस कमिटीन पळोवंक जाय आनी कितें घडना तें पळोवंक जावंक जाय. DPRचें ऑब्जेक्शन तांणी हाडलें, ताचे फुडें कितें केलें? बरें, तातूंत उदक 115 आसा अशें आमचो हायड्रोलॉजिस्ट केतन पंडीत सांगता, CWC सांगता भितर 108 TMC आसा आनी फक्त हें सांगता कर्नाटका सांगता 215 आसा म्हणून तांचे तुमी आयकता आनी उदक हातून वता म्हणटा. गोंयकाराचो स्वभाव असो आसा की 1 ग्लास उदक असलें जाल्यार तो अर्द ग्लास दुसऱ्याक दिवपाचो आनी अर्द ग्लास दिवपाचो आनी सगळ्यांक सुशेगाद दवरपाचें. केदें व्हडलें मन कृष्ण SN कृष्णाचें कांयच केलें म्हाका ताणें कांय सांगलें ना. अशें दोबरे मारले आनी कांय केलें ना. कित्याक ताका कळटालें की हे जर कितें हो जर प्रोजेक्ट केलो आसत थोड्या वेळा पुरते कर्नाटकाक उदक घेवन येता पूण अल्टिमेटली निसर्ग सगळो ना जातलो, वेस्टर्न घाट ना जातलो आनी उदकय ना जातलें. ज्या तरेन सरकार काम करता म्हाजे बाबतींत तुमी सॅटिस्फायड अजून तरी ना? ना म्हणटनी हे फेडरल स्टेटचे दिसच ना. फेडरल स्टेटीक इंडिपेंडन्स आसा अशें दिसत ना. आसा जाल्यार ते ताचो उपयोग करिना. आणि मॅडम एक विषय म्हणटा तो म्हाजेचो जेन्ना डिस्कशन आहे राधाराव बाबान सांगलेले जे एप्रिहेन्शन्स आनी कन्सर्न्स गोंय सरकार काडटा तशेंच इंडिया भारत सरकार चायनाच्या अगेन्स्ट ब्रह्मपुत्र रिव्हराचेर सुद्धा सेम काडटा. हेजेर बद्दल हांव आतां ते हायर लेवल हांव उलयना पूण हांवें एकदां ह्या समजान सांगिल्लें जर हांगा पुर्तुगेज आशिल्लो तुमी मागीर म्हाका एंटी नॅशनल समजू नाका. म्हज्या बापायक पुर्तुगेजांनी गुळी घालून मारला आनी पुर्तुगेज ते सोल्दाऱ्यो म्हाका आमकां अशें अशें हात हालयताले आनी विचारताले प्रस्न पळय तेन्ना म्हजें वय धा हें हांव जाणा. पूण तरी आसतना आमी जर पुर्तुगेज हांगा आशिल्ले आमी इंटरनॅशनल कोर्टाक वेनिसाक कळ्ळें आनी झगडटली आशिल्ली. मॅम तुमी एडिशनल मार्शल आनी इंडस्ट्रीचे कितें तरी सांगिल्लें तें कितें एक्झॅक्टली? हां कळ्ळें. हांव पयरच एक वाचलो रिपोर्ट दत्ता नायकार सांगलें की देवळाची जी प्रॉपर्टी आसा ताचो उपयोग शिक्षणाक करचो. हांव ताका तो कितें उलयला तितकें ताका सहमत आसा न्हय पूण ताणें हें जें उतर उलयलां ताका सहमत आसा. हे जे पयशे आसा त्या पयशांचो उपयोग जर टॅक्नॉलॉजीचे अशी इन्स्टिट्यूट सुरू करपाक गेले सुरवात केली आसत जाल्यार 22,000 लोक जे बेकार आसा आनी एम्प्लॉयमेंट करता तांकां जॉब मेळटा, अनएम्प्लॉयड आसा तांकां जॉब मेळटलो. आनी बरोबर त्याच दिसा बरोबर फोटो पळयलो माशेलकाराचो आनी हांव माशेलकार म्हणटकच तकलेन आयलें रे देवकृष्णाचें देवूळ आसा, गणपतीचें देवूळ आसा, ह्याच जर तांणी फुडाकार घेतलो आसत म्हणजे शिक्षण संस्था, हॉस्पिटलां आनी आतां गरज आसा ती वृद्धाश्रमाची खूब दिसता लोकांची. अशें जर कितेंय केलें आसा ताचो खूब उपयोग. थँक्यू मॅम. मॅडम आनीक म्हटल्यार वाघाचें अस्तित्व गोंयान आसून सरकार सदांच न्हयकारता त्या बाबतींत. हांवें पळोवना म्हळ्यार हांव सांगता एक बिबटो म्हज्या फाटान आयलो आनी म्हगेलो तो काम करता ताचो भुरगो पंप बंद करपाक 8:30 वरांचेर गेलो कित्याक 8:30 ते पंप बंद करता. हांवें बिबटो पळयलो. बिबटो पळोवन आनी ताचें वय 18 वर्सां सुमार. तो भुरगो हांव नकळो फ्रिजान लिपलो काय आनी खंय लिपलो तो लिपलो भंयान आनी मागीर वाग वतकच केद्या वेळार ताजो बापूय ताका सोदपाक गेलो थंय आनी ताणें असो तो कडकडटान ताका घरा व्हेलो म्हणजे तांच्या रुमान व्हेलो. हांवें ताचो पग माग घेतला आनी तो मागीर राजेंद्राक दाखयताले हो कोणाचो काय म्हणून कळ्ळें न्ही. तो काय कोण सांगतलो तो कित्याक सांगतलो म्हणजे अशें बिबटे भितर येता. तांकां जर तांचे वटेन दवरल्यार झाडां मारल्या न्हू, झाडां मारल्या म्हणून खेती येता, झाडां मारल्या म्हणून बिबटे वाग येता, झाडां मारल्या म्हणून मायस येता, तातूंत वायट येता. हें सगळें ते आमच्या जाग्यांनी येता. उत्पन्न कित्याचें करतले तुमी? फुडाराचो विचार करा. गोंय फुडें कशें आसचें हाचो विचार करा आनी त्या प्रमाणे सस्टेनेबल डिवलपमेंट म्हत्व आसा. लोकांक तुमी हाडले उदकाची तयारी पयलीं करा, ताचे गार्बेजीची तयारी पयलीं करा, तांकां फूड स्टफ तांची जबाबदारी ते खंयच्यान हाडपाचें तें हाडटले तें आमकां लागना. आनी शुद्ध हवा म्हणजे झाडां. ह्यो 3 तयारी सरकारान करूंक जाय आनी नंतरच घरा बांदपाक परमिशन दिवंक जाय. ताच्या नंतर आनी म्हत्वाचें येता ते रस्ते.
हांव पट्टेरी वाघा बद्दल तुजे कडेन उलयतालो. बिबटे थंय सदांच दिसतात पण पट्टेरी वागूय आसूंक जाय आसतलेच थंय कित्याक हांवें पळोवना पूण पट्टेरी आसूंकूच जाय कित्याक तो कॉरिडॉर म्हणजे आसूंकूच जाय. भीमगड आनी तो बाकीचे पळय जागा आसा थंयच्यान ते पट्टेरी वाग आसतलेच. सरकार सदांच न्हयकारता तेव्हा सरकार सगळ्योच गोश्टी सांगता त्यो आपल्याक जाय तश्योच सांगता न्हय. आसा काय ना म्हाका खबर ना पूण आसूंकूच जाय कित्याक ती कॉरिडॉर. तुका आज दिसतलो फाल्यां दिसतलो तो सनमाच्या भाटान तो बिबटो आयलो तो आसतोच रावतलो अशें ना. तो वतलो. जेन्ना फॉरेस्टाक उजो पेटिल्लो तेन्ना कितक्याशाच वाघाचे डरकाळ वाघ न्ही हांचे बिबट्यांचे बी डरकाळे आयकूंक येताले. हें गोंय. येस थँक्यू मॅम.